स्टार्ट कर. बरें Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, हांव येता आसतना एक शेतकामती आमगेलो मंजुनाथ म्हूण मेळ्ळो आनी तेणें सांगता आसतना एक कविता सांगली आनी म्हणपा लागलो, मिनिस्टराक ती कविता तुवें सांगची म्हूण आनी हे कवितांतल्यान ते कळचें म्हूण कसली त्रास जाताय ते. सो स्पीकर सर, स्टार्ट करता आसतना, एसेंब्लीन झगडी नाका, एसेंब्लीन झगडी नाका, ताजमहालाच्यो काणयो नाका. एसेंब्लीन झगडी नाका, ताजमहालाच्यो काणयो नाका. आमची शेतां पडल्या पाड, तींच रोवपाक दियात आमकां. आमची शेतां उरल्या पाड, तींच रोवपाक दियात आमकां. कविता. जाणटेल्यांनी दवरलेली ह्या सगळीं शेणयलां. जाणटेल्यांनी दवरलेली आमी सगळीं शेणयलां. शेत शेत भाटाचें गोंय आमचें आमी हाती हाती भायर पावयलां. सो स्पीकर सर, हें जें शेत भाट जें आहा आमगे हात भायर गेलो आहा, तें आमी सांबाळपा जायें. आनी आज म्हाका दिसता, स्पीकर सर, डिमांड नंबर 64चेर उलयता कविता आसतना कोणाची ती सांग बरें. आं? कविता कोणाची ती सांग. हांव बाकीबा न्ही. बोरकार. कोण? बाकीबा बोरकार. हो देखून हेल्प करता एक बार बरोबर. बरें स्पीकर सर. बाकी खजान खजान फार्मिंगाचे आम उलयलो आहाय. आज इंटरनॅशनल मॅनग्रोव्ज कन्जर्वेशन हाचो दीस. खजान लँड जे आहा तेजे फार्मींग करपाची गरज आहा. आम उलयलो आहाय, खजाना कितको प्रोटेक्ट करपा जाय, हें आम करपाचें गरज आहा. कॅशलेस सबसिडी टू फार्मर्स हें हांव उलयत आहा. फार्मर्स आज कितेंय सबसिडी घेवपा मुखार सोनाय, कित्याक कॅशलेस जाय तेंगा. वर्सांतू पयशे घान मागीर पयशे फारीक वतले, हें कोंता येना, Speaker sir. Speaker sir, state agricultural policy जी आहा, ती पॉलिसी आमी प्रोमोट करपा जाय, ती आमी हाडपा जाय, ती सारकी ताऱ्यार घालपा जाय, ताकी फार्मर्सांक सगलो ताजो बेनिफीट जावपाचो. सगल्यांनी येन ती मुखार तयार करपाक मुखार सरपा जाय. स्पीकर सर, गेले त्या वर्सा हांवें उलयल्लो, आमकां एश्युरन्स दिल्ली की प्रधानमंत्री किसान योजना स्कीम ताजो रिफंड जातलो म्हूण. ताजें रिफंड अजून कांयच खबर ना. आमकां एसेंब्लीनूय सांगलोलें गेले, बट पयशे ऑलरेडी रेडी जाल म्हूण, पूण तेच रिफंड अजून कांयच जालो ना, स्पीकर सर. स्पीकर सर, गेले त्या वर्सा क्रॉप डिस्ट्रक्शन कंपेन्सेशन अजून मेळना फार्मराक 2023चें. आतां 2024चें आमी ऑलरेडी फॉर्म घायलो आहाय. गणेश जाच पयलें दिवपा जाय म्हूण एश्युरन्स दिलो. स्पीकर सर, हें एश्युरन्स पाळचें. स्पीकर सर, आतां सांगपा म्हळ्यार आतां जायत नंबर येयलाय, कायदे न्हय येयलाय. आज आतां हिंगा मिनिस्टर भितर सावन आयकता, 39 कायदे येयला, 79 येयला, 16 येयला, 17 येयला. हेजे मोडक्या नंबर देखून लायता आजकाल भुरगे आमगे, स्पीकर सर. पूण मिनिस्टराक कळपा जाय, हे कायदे येयत आहाय, पूण हे कायद्या प्रमाणे एग्रीकल्चरल लँड जे आहा ते कन्वर्ट करपा आहाय. सो एग्रीकल्चरल लँड कन्वर्ट करता आसतना मिनिस्टरा बरें फायल हाटाय की हाणाय, मिनिस्टराक एनओसी घेवपा जाय. तेगे डिपार्टमेंटा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा एनओसी घेवपा जाय आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटासून सॉयल टेस्टिंगाची सर्टिफिकेट घेवपा जाय. म्हाका दिसता हें मिनिस्टरान कायदो घडोवन हाडपाचो, कित्याक ना जाल्यार हें एग्रीकल्चर लँड जें आहा कन्वर्ट जायत. स्पीकर सर, आतां म्हाका गॅझेट नोटिफिकेशन कोण धाडलां की सुराले ऑलमोस्ट 17,000 जमीन एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट करपाक आयलो आहा आतां. सो स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता एग्रीकल्चर मिनिस्टरा गेले डिपार्टमेंटासून एनओसी घेवपाचो हो रूल कायदो करपाचो, मॅन्डेटरी सॉयल टेस्टींग सर्टिफिकेट करपा जाय, ताकी हें रॅम्पट जें कन्वर्जन जाता तें बंद करपाक. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमगेलो एरीस बाकार म्हूण आहा व्हडल्यान सिनियर, तो जाणटो चोयतलो आतां टिवीचेर म्हाका. तो खूब नाल्लाचें भाट आहा तेगेलें. नाल इतली पडटाय, पूण कितें जाता प्रॉब्लम, स्पीकर सर, तो म्हाका सांगो येयल्लो की ते नाल पाके खाताय, पाके बेट आनी पेडे जाताय आनी ते बोंड पडटाय. तो म्हणटा आपल्या कडेन पांच ट्रक, 100 ट्रक बोंडे जाताय in every 2-3 months. So पेडे जाता crop. So how to preserve this crop, how to prevent bats from eating? आनी एक ती जाली गजाल, हें सपोर्ट करपा जाय. कितकोन करपा तें? दुसरें, ते पेडे जाले म्हणटकीर ते बोंडे, तीन ट्रक, चार ट्रक बोंडे कोण वतलो? कित करपाचें? सो बोंड्या रास जालो आहा एरीस बाकऱ्या घराको दुर्गा चोयलें जाल्यार. सो हेज पाटी आमी कितें चिंतपा जाय. We have to find a provision for them, how to save this crop, how to compensate them for this coconut बोंड जो जाता ताका ते कॉम्पेन्सेट कितकोन करतले आनी हो बॉन्ड क्लियर करपाक तांकां वचोन. Speaker sir, coming to the next, Speaker sir, I will go to demand number 69, handicraft. Speaker sir, आमी हँडीक्राफ्ट, टेक्सटायल, कॉयर, गोवन हें जें आहा तें आमी खूंय काय चुकताय, कित्याक आज जे भाशेन आमगे कलीग उलयतालो, आमगेले कुणबी, कुणबी साडयो, कुणबी प्रोडक्ट्स, आमगे वमा म्हूण आहा व्हडलेचे, सो भरपूर प्रोडक्ट्स प्रमोट जाताय तेगेले, भरपूर कोता, पूण ते पावना. So we have to find a solution where we can find a platform. एक प्लॅटफॉर्म करपा जाय हे हँडीक्राफ्ट सगळे एक्सपोर्ट करपाक. Government should take this initiative. लोकांनी हँडीक्राफ्ट हे सगळे टेक्सटायल प्रोडक्ट्स हाडून एक ई ई कॉमर्सा हितून हाड डिलिव्हर करूं जाय आनी थिंगसून government should do the export for it, which means the price what is been given should be given here instantly. तुवें डिपॉझीट केलें म्हणटकीर तुगे वस्तू आय त्यो आनी government take responsibility of the export. So हें युनीट चिंतून घडोवन हाडपा जाय. ही एक export of handicraft policy, textile and handicraft export products policy बीन घडोवन हाडून कितकोन बेनिफीट जातलो. I think this is the best way. Then only we'll able to promote and ensure की तांकां थोडे भर पयशे मेळपाक हें तेंगे ते वावर कोताय तेजेर. Speaker sir, we are a coastal belt. मुकडे पांच गांवांनी बीच आहाय. आमगे वारकी सरपंच आयकोत म्हाका बसोन. वारक्यां बिचाचेर आमकां स्टॉल दियाय, पंचायतीकूय रेव्हेन्यू जातलो. हँडीक्राफ्ट इंकपाक स्टॉल दियाय बिचाचेर, ट्रू टुरिजम. सो हें जर तर आमी स्टॉल प्रत्येक बिचाचेर घायली, it should be free for them, make some revenue model where the panchayats can earn, where the people can earn, and we can promote handicraft in a bigger way, Speaker sir. Speaker sir, निमाणें म्हणटाय तें civil supplies, demand number 70. Speaker sir, हेजेर मेन म्हणटाय तें प्लास्टीक रायस म्हूण हांवें बोर्ड घायली हिंगा आनी दाखयल्लें. प्लास्टीक रायस म्हण ते ते फॉर्टिफायड रायस म्हणटाय आमी, पूण ते जर तर रायस आम दवरितो लाशिले जाल्यार प्लास्टिका भाशेन लासता आनी हाती तुका सारको कार्बन येता. This I have demonstrated, Speaker sir. So I think it is a biggest failure, Speaker sir. We should have the right to buy what kind rice we want from the societies that are there, from the fair price shops that are there. आज जो रायस येता तो फॉर्टिफाईड येता. म्हाका चॉयस ना, स्पीकर सर. म्हाका जर तो फॉर्टिफाईड रायस नाका, आयरन तितू आहा आनी I am a high iron person जाल्यार म्हाका तें घेवपा नाका. So from where is our option, Speaker sir? Option दवरपा जाय, स्पीकर सर. गेले त्या वर्साकूय हांवें सांगलेलें, स्पीकर सर, हेल्था लागून बोडम तांदूळ, उकडे तांदूळ म्हणटाय आमी, आमी उकडे तांदूळ घेवपा जाय सोसायटींत. सोसायटीन रेशन शॉपाचे, फेर प्रायस शॉपाचे उकडे तांदूळ दवरूंक जाय लोकां पासून. आनी ते घेवप कितें न्हू, ते घेवप आमगे शेतकामत्यां पासून घेवप. आं, तेच भाशेन, Speaker sir, black rice is in demand today. Black rice हेल्था जाय तो बरो. आमगे रेमंड म्हूण शेतकामती आहा बाणाल्यांक, तो ब्लॅक रायस रोयता, स्पीकर सर. सो एसली भुरग्यांक प्रमोट करता जाल्यार हो ब्लॅक रायस आमी घेवपा जायो आनी हो सोसायटीनी रेशन शॉपाचे आमी डिस्ट्रिब्यूट करपाक आनी दिवपाक हें कॉमेस करपा जाय. हे भाशेन, स्पीकर सर, म्हाका दिसता थोड्यो वस्तू जर तर गॅदर केल्यो जाल्यार we could make a better way and we could make sure that this department will grow better. आनी आमगेलो मिनिस्टर जो आहा, खूब experience minister, very well sounded. म्हाका सदां तुम तेका बजट दिवन आनी स्ट्रॉंग करपा जायो, ताकी तेज्या हातीन तुम पयशे दिले, बजट दिलो एक 300-400 कोटी, पूण बजट दिवपा जाय तेका, so that he will revive agriculture in Goa, Speaker sir. Thank you. तुम्ही पळयतात जीएनएच.